केतन बाब, गुड मॉर्निंग. मॉर्निंग. आज तुमी पळयता गोंयांत सध्या मोठो बोवाळ चल्लो म्हणटा तो जॉब स्कॅमाचो. आनी बीजेपीचे रिलेटेड टू बीजेपी खुबशे महिला मंडळाच्यो ज्यो बायलो आसा त्यो मॅक्झिमम हे प्रकरणाक आज तेंची नांवां खंय तरी उगडीस आयल्या आनी मोठ्या प्रमाणान हे प्रकरण गोंयांत दिसता. हेजे पयलीं अशें केन्नाच जावना. सो गोंयकारांनी हेजेर कशें रिएक्ट जावप आनी आतां कसो हेजो निश्कर्श कितें येतलो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? हाजे पयलीं जावना अशें ना. हाजे पयलीं खुबश्यो अश्यो गजाली जाल्ल्यो आहा, पण ह्या फावटी होम मिनिस्टर आनी सीएम प्रमोद सावंतान एक कॅपेसिटी आनी आपली कापासिता दाखोवन ताजेर कंप्लेन घालून ताजो सगळो उजवाड ताजेर हाडून हें सगळें प्रकरण उगडें केल्लें आहा. म्हाका दिसता हाजे पयलीं जाल्लें आहा. जावना अशें नाच जावूच शकना. देर आर लॉट ऑफ थिंग्स वीच हॅव हॅपन्ड, बट देन वी नीड टू अप्रिशिएट सीएम दॅट ताणें ही गजाल भायर हाडली आनी ह्या गजालीचेर शोध काडलो, लोकांक एरेस्ट केले आनी हे चिंतूना की थोडे लोक आपलेच नांव घाण करतले, पण ताणें ताजेर पूर्ण तरेन फूल ओपन ऑल आउट वचून आपल्या डिपार्टमेंटाक तो साथ दिवन अशे खुबश्या लोकांच्यो ह्यो स्कॅम्स भायर काडले. ओके, पूण जाणकार जावं बाकीचे अशें म्हणटा की हे जॉब स्कॅम आतांच्यान न्हू, बरें पयलींच्यान तेंच सांगता तुका हांवें, खूब पयलींचे तातूंत काडपी लोक आसात तांच्यांनी हे काडला. पूण ह्यो गजाली ज्यो आसा कॅश फॉर जॉब, ह्यो गजाली घडल्या आनी कॅश घेवनूय थोडे जॉबाक लागल्या तेन्नाच हे अशे जे प्रामाणीक मनीस आसा जेणी भरपूर पयशे दिवन हे जॉबाक आज ते लुटले गेले, हे घडला म्हणून ह्यो इतके वाऱ्यार पसरल्या ह्यो गजाली. जाणे घेवपाक जाणे पयशे दिल्या, जांच्या कडल्यान हे पयशे घेतले गेल्या फटिंगपणा उलोवन, म्हाका दिसता अजुनूय सगळ्या लोकांनी वचून कंप्लेन दिवपाची गरज आसा. कोणी एक आवय बापूय आशेर आपलो भुरगो पोटाक लागता, खंय तरी ताका कोण तरी फटिंगपणाचे होप्स दाखयता आनी तांकां लुटून वता. म्हाका दिसता अशा फॅमिलींक गव्हर्मेंटान कंप्लीट सपोर्ट दिवपाची गरज आसा. जो गरीब मनीस, आपले खंयच्या आवय बापायक दिसता की आपूण 60, 75, 70 वर्सां जालीं, आपूण रिटायर जाली, आपलो भुरगो पोटाक लागचो आनी कोण तरी त्याच्या आशेर हे सगळें करता. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान आनी संपूर्ण सपोर्ट दिवचो त्या लोकांक आनी जाणे हे पयशे घेतल्यात तांची आनी सोद जावची. म्हाका दिसता तांचे संपूर्ण मोबायल, तांचे संपूर्ण डेटा चॅक करचो. पळय, कोणे कोणा बरोबर फोटो काडलो, आतां तूं म्हजे बरोबर बसला हांगा आनी हांगा हांवूय तुज्या बरोबर बसला आनी हाजे बरोबर कोणें फोटो काडलो म्हणटकूच तूं आनी हांव गिल्टी जावंक शकना. तुज्या कॉन्शियसान तूं वायट करता, कोणाचें नांव घेता आनी तूं स्कॅम करता म्हणून तूं खंयच्याय सीएमाक या खंयच्या मिनिस्टराक ब्लेम करूंक शकना. सिंपल गजाल आसा. आनी ताजो मिनींग होय न्ही की खंयचे मिनिस्टर्स या कोण आमदार इन्वॉल्व ना, अशें ना. कोण ना कोण आसतले आनी ह्यो गजाल्यो घडल्यात 100%. काही ना काही लोकांनी पयशे दिवन, तुवें बाबूश मंजरातान एक दीस कमेंट केल्लो की एक मंत्र्यान कोणे तरी पयशे घेवन जॉब दिला. ताजेर इन्क्वायरी खंय जाल्या? ताजेर जावची आशिल्ली इन्क्वायरी, बाबा खरें केला की ना केला ते. सो अश्यो गजाली आसात, कळ्ळें तुका. आय डोंट वॉन्ट टू नेम एनीवन, पण अश्यो गजाली आसात की बाबा जंय खंय पयशे दिवन जॉब गेल्ले आसात पयलीं. जर अशें आसात जाल्यार ते पयलीं फायंड आवट करचे, ताजेर सारकी इन्क्वायरी जावची आनी जेन्ना इन्क्वायरी जातली तेन्ना त्यो गजाल्यो भायर सरपाक लागतल्यो. हेका वटेन पळय अशें दिसता की खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीचे लिंक ना जावं तेंच्या मनशाचे लिंक ना, पूण हे खंय तरी एक खरें दिसता. कित्याक जे प्रमाणे जेंकां अटक जाल्या, जेणे पयशे घेतल्या म्हणून, तेंची प्रॉपर्टी जर पळयत, आज असंख्य तेंचे कडेन प्रॉपर्टी, ते जर मेन हे नाशिल्ले, मेन जर सूत्रधार नाशिल्ले जाल्यार अशें दिसता की कोण तरी लिंक आहा. दोन तरेच्यो केसी आसता. एक केस आसता की कोणाचो तरी गॉड फादराचो सपोर्ट असल्या शिवाय हे मनीस फुडें वचूंक शकना. बरोबर. आनी दुसरे बंडलां आनी भोपक्यो मारून सुद्दां लोकांक लुटपी तुका खूब लोक आसात. कळ्ळें तुका. खंय कोणाकूय मेळ्ळे, खंय कितें फोटो काडले आनी कितें घाले आनी आपली ही वळख आसा म्हूण सांगली. कळ्ळें तुका. सो एका लिडरा कडेन निश्ठावान 100,000 कार्यकर्ते आसतात. तातूंतलो 1-2 असो फट आसता की तो कितेंय करूं शकता नांव घाण करपाक. सो ह्यो दोनूय गजालींचे सारको पळय, जॉब हे पयशे दिवन मेळ्ळ्यात हे आमी ल्हानपणाच्यान ऐकल्यात आनी कोणाची वळख नासतना जर लोकांक पयशे घेवन लुटल्यात हे आमी ऐकल्यात. पण एक गजाल आसा की ल्हानपणाच्यान आयकल्ली गजालीचेर आज ताजेर इन्क्वायरी जाता, आज पुलिसांक तो सपोर्ट मेळटा, आज लोक एरेस्ट जाता. दॅट ऑल्सो नीड्स टू बी अप्रिशिएटेड. बरोबर. सो ती गजाल हांव अप्रिशिएट करता सीएमाची आनी होम डिपार्टमेंटाची की बाबा ताका कापासिता आसा की ताणें आपल्या टेन्युअरान ही गजाल भायर काडली आनी ही गजाल लोकांक दाखोवन दिली की आपूण एज अ होम मिनिस्टर हे एक्सेप्ट करून घेवचो ना. दुसरे वटेन पळया, काँग्रेस पार्टीन हो जो सब्जेक्ट आहा तो सामको ताणून धरिल्लो आहा. म्हणजे खंय तरी तुमी म्हणटा की
सीएमान बरे भशेन आनी निश्पक्ष इन्क्वायरी ही करपाक फुडाकार घेतलो. दुसरे वटेन काँग्रेस म्हणटा की कांयच हितून सीएमान हें करना आनी कांय गजाली सीएम दामून दवरता, प्रेशरायज करता त्यो पुलिसांक. खंयच्यो गजाली त्यो तांच्यांनी दाखोवच्यो न्ही. आमी तांकां सपोर्ट करतले काँग्रेसीक जर तांचे कडेन ते एविडन्स आसा. दे शूड कम ऑल आउट and then they should show Baba CM is involved, any minister is involved, and we will stand with Congress. We are not here to support any party. If it is wrong, it is wrong. I have always told like that. जर ते रॉंग असता जे आमी अगेन्स्ट उबे रावले ओपन गव्हर्नमेंटाच्या अगेन्स्टूच रावले. मागीर सी एज अ एमजीपी आय एम प्राऊड माय लिडर सुदीन ढवळीकराचेर आजपर्यंत कोणें बोट दाखयलें ना. ऑपोजिशनान सुद्दां म्हटलां की सुदीन ढवळीकरान केन्नाच कसले स्कॅम करनासतना लोकांक जॉब दिल्ले. सो म्हाका त्या बाबतींत आय एम व्हेरी प्राऊड अबाउट इट. पयरूच तुवें नरेश सावळान स्टेटमेंट काडल्या ती पयल्या. नरेश सावळ हो सुदीन ढवळीकराचेर ताणें एमजीचेर कितेंय उलो कारण तो खंय तरी दुखावलो आसतलो. बट ताणें जे जॉबाचेर ताणें सुदीन ढवळीकर अप्रिशिएट केल्या की सुदीन बाईन केन्नाच कोणाचे रुपया घेनासतना जॉब दिला. सो आय एम प्राऊड अबाउट इट. सो यू हॅव टू टेक सम पॉझिटिव्ह ऑल्सो. ह्या गोष्टी खातीर ह्योय गजाली भायर सरल्यो की ह्या मनशांनी केन्ना हे गजाली करूना म्हणून सुदीन ढवळीकर. ओके, थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.